देव बरो दीस देव तुमकां समेस्तांक आज आमी कुवाळ्याचो हलवा करया ताका आमी काशी हलवा म्हणटा। तो काशी हलवा करूंक आमकां मस्त उण्यो वस्तू जाय जे पडटात त्यो खंयच्यो म्हण आमी पळया। हांवें एक कुवाळो काण गेला ताका एक 8 येळो पिठो करून दवरल्यात। 4 टेबल स्पून आमकां तूप जाय जे पडटा आनी हे पर्सनल टेस्टाचेर वंदून आसा। साकर तुमकां चड जाय जाल्यार चड घाला। हांवें 1 कप साकर काण गेल्या। हो कुवाळो बरो करून धुवन ताचेर गोबोर मांडला हो पुरो काडीचे, मागीर ताची साल आनी गिरोप काडन आमी बरें करून ताचे कुडके करया। हो कुवाळो कांतून जाल्या उपरांत 4 कपां जाली। 1 कप 250 ml ते हांवें एका आयदनाक घालां। आतां ते दाट तळ आसले आयदन काण घेवचे। आतां हांव एक आयदनाक ट्रान्सफर करता। हें तितकेशें धाकटें जालें आयदन आमकां साळूंक आसा। ताका इल्लेशे मोय काण गेल्यात। हे मोय तुपांत इल्लेशे भाजून ते इंगड दवरया। मागीर हातूंत 4 कपां आसल्यान आमी एक 1.5 कप साकर मणी घाली जे पडटा ताका, कित्याक म्हळ्यार नाल्यार साकरीचें प्रमाण इल्लेशें उणें जाल्यार टेस्ट तितली बरी आसना। आमी एक 1.5 कप साकर ताका घालून सोडया। आतां हें हांव दाट तळ आसल्या एका आयदनाक घालून तें उजार दवरून मिडियम फ्लेमाचेर दवरया आनी साळनंत रावया। आतां हें मिडियम फ्लेमाचेर दवरून आमी साळूंक सुरू करया। सुरूची एक 5 मिनटां तितलें साळीचें म्हणून ना, तिगे ऊन जावं दी। ताचे उपरांत आमी साळून रावचें पडटा। एक कायल तापोवन ताका इल्लेशें तूप आमी घालया। तूप ऊन जाल्ल्यांत ताका मोण दवरले मोय घालून बरें करून भाजून काडया। आतां मोय भाजल्ले पुरो उजो बंद करया आनी काडया। आतां हातूंतलें उदक पुरा गेलें। आतां 25 मिनटां जालीं। आतां आमी साकर घालया हाका। हांव 1 कप घालता पयलें, मागीर रूच पळोवन जाय जाल्यार अर्दें कप मागीर घालया। हाका आनी इल्लीशी साकर जाय जे पडटा। हांव काल तें कप घालता, चड नाका, तितल्यान थोडें इतलें उरयलां। साकर घाल्ल्यांत ताचें उदक सुट्टा हांगा। आतां हें उदक बरें पुरो आटाचें ते दोळमुसर तुमी हें साळीचें मोदें मोदें साळल्यार भोंवता। आतां साकरीचें उदक पुरा सुकून आयलें। हें सुकून येताना ताका आमी इल्लेशें तूप घालया। आनी इल्लोसो येळांचो पिठो
आनी हाचें तळ सुट्टा म्हणसर आमी आतां साळया. आतां हाचें तळ बरें सुट्टा पळया. ह्या वेळार ताका आमी भाजून दवरिल्लें मोय घालया. बरें करून साळया. असो कलर आतां चेंज जावन आयला. हें तळात हांव समान सुटाचें ते दोन म्हणसर तुमी हें साळून रावाचें. एक 5 मिनटां साळया. आमचो काशी हलवा रेडी जाता. आमचो हलवा रेडी जाला. आमी काडया आनी सर्व करया. काशी हलवा रेडी जाला. भारी बरो जाता. तुमी खंयचें फंक्शन आसल्यार घरांत एज अ डेजर्ट तुमकां करयेत हें करून पळया आनी म्हाका कमेंटा थ्रू तिडशिया. तुमकां हें लायक जालें तर लायक, शेअर, कमेंट आनी सबस्क्रायब करा. आनी एका बऱ्या व्हिडिओंत आमी मेळया. तोवड मसर टेक केअर. बाय बाय.